नमस्कार येवकार आमी ह्या वेळार आसा मेर्शे हांगासर जो हायवे मेर्शेसून बांबोळी वयता त्या वाटेन आसा आनी NH66 हायवेचेर आसा. ह्या वेळार तुमी म्हाजे फुड्यान पळयता ही बस जी काल राती 2 सुमार 2:15 ही पेटली बस हांगासर. आनी ह्या बसीन ट्युरिस्ट आसले आनी ट्युरिस्ट आहले ते रेल्वे स्टेशनासून वयता मडगांव रेल्वे स्टेशनाक तांकां ड्रॉप करपाक वयताली ही बस. ही ट्युरिस्ट बस जी गोंयची आसा ती म्हापशाच्यान मडगांव वयताली आनी ह्या वेळार ताका रातचे 2 सुमार खंय तरी उजो पेट घेतलो आनी पयली इनिशियली कळ्ळें की टायरासून जो उजो आहा तो भायर सरलेलो आनी मागीर कळटा की स्लोली तो अर्द्याक पेटली आनी मागीर फायर फोर्स आहा ती फायर ब्रिगेड तांकां कळयलें आनी तेंच्यांनी विदीन तीन मिनटान ते हांगासर पावले आनी ही बस अर्दी पेटलेली त्या वेळार. तेंच्यांनी आतां सद्या सगळें उदक मारून हें केलेलें आसा, काडलेलें आसा. कितें नेमकें कारण हें आजुनूय कळोंक ना कसो पेटलो कित्याक लागून, बट ही एअर कंडिशनल बस असल्या कारणान एका आनीक बरेच हितून उजो पेट घेतलो आनी ह्या दुर्घटनेन कोणाक मार लागूंक ना, कोणाक व्हडली कॅज्युअलिटी ना, हितून कांयच ना. सगळे सेफ आसा आनी तांकां मागीर जे ट्युरिस्ट आसले तांकां दुसरे गाडयेसून शिफ्ट करून ते रेल्वे स्टेशनार पावयले आनी जे ही बस आहा ती हांगा पेटले कारणान मागीर पालयले. ही बसीची हालत तुमी पळोवंक शकता, सगळे जळलेले आसा. रातचे 2 सुमार ही बसीक उजो लागलो आनी ही ट्युरिस्ट बस गोंयची फक्त ट्युरिस्टांक भोंवडोवपाक वयताली ती म्हापशाच्यान ट्युरिस्टांक घेवन मडगांव रेल्वे स्टेशनार पावोवपाक वयताली. 3:30 ते ट्युरिस्टांची कितें तरी ट्रेन आशिल्ली तांकां पावोवपाक ती हांगासून म्हापशेच्यान भायर सरलेली आनी ड्रायव्हरान नोट केलें की खंयच्या तरी सायडीच्यान टायरा कडल्यान उजो भायर सरता. सो तो इमिजिएटली तेणी रावयले आनी फायर ब्रिगेडाक कॉल केलो. तशेंच तेणी पालोवपाचो खूब प्रयत्न केलो आनी मागीर जेन्ना पालयतना ती आवट ऑफ कंट्रोल गेली आनी आख्खी बस पेटून सुटली. पळोवंक शकता ही बसीची हालत कितें जाला ती. पयलीं हांगासून खंयच्या तरी उजो आयलो असो डिटेल्सान आमकां मेळ्ळें आसा. बसीचें खूब लुकसाण जालेलें आसा बट मनशाक कोणाक लागूंक ना आनी सगळे सेफ आसा. अशेंच बारीक न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात गोवा 24/7.